19व्या स्वातंत्र्य दिनाची सगळ्या उमेदवारी परवी आमचे मध्ये आसात ज्येष्ठ स्वातंत्र्य सैनिक वसंतबाब नाईक, आमचे सगळे मडगाव नगरपालिकेचे काउन्सिलर, गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे पदाधिकारी आणि सगळे हांगा जमिल्ले फातोर्डा मतदारसंघा भायले बीन आनी सगळ्यांक तुमकां येवकार हांव शुभेच्छा मागता. गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष आदले उपमुख्यमंत्री आणि फातोर्डा मतदारसंघाचे आमदार विजयबाब सरदेसाय यांचे लागीं की तांणी आता फ्लॅग होस्टिंग करचें. जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल गंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा, तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे, गाहे तव जय गाथा. भारत माता के या समयाचेर आमचे नामनेचे आर्टिस्ट गोयचे फामाद गोंय आणि गोंया भायर जाणी आपली नामना जोडल्या ते प्रिन्स बाब जाकोब हांचे लागीं मागता की ताणें दोन उतरां उलोवचीं ह्या समयार. हॅपी इंडिपेंडन्स डे. इश्टानो, सुटका मेवली, पूण अशें दिसता की आजून आमची सुटका जावंक ना. सुटका जावपाची आर एक फावटी तोजवण करची गरज आसा. सुटका मेवली म्हणून आमी घरा लागीं सुस्त न्हिदोन रावचे. आमचे सुटके खातीर जायत्या लोकांनी आपलो प्राण दिलो. तो बेश्टो फुकट गेलो काय हेवूय चिंतपाचो वेळ आसा. तर न्हिदोन रावचे न्हय, गोंयचे पासत जागृत जावया. देव प्रिन्स बाब हांव मागता मोहनदास लोलयेकाराचे लागीं दोन उतरां. आज स्वातंत्र्य दिन आनीक हो स्वातंत्र्य दिन आमच्यान साजर करतना देशभर अशें एक वातावरण आहा की हो स्वातंत्र्य दिन हो अशा परिस्थितीक आमी साजरो करता की देशभर स्वातंत्र्यच ना अशी परिस्थिती जाल्ली आहा. म्हणजे चड करून जो विशय आतां गाजता मतांची चोरी करप, म्हणजे आमी हांगा सगळीं येतात, मतां मारतात आनी मतां भलत्यांकच वतात. आनीक आज पर्यंत जे गेले 2014 सावन आतां म्हळ्यार जें चल्लां पळय तेन्ना प्रत्येक खेपेक वेगवेगळी आयडिया कशी चोरपाची कशी लुटपाची हेजी वेगवेगळी आयडिया सेंट्रला सावन हांगा येता आनी हांगाय ते लोक इम्प्लिमेंट करत आसात. अशी परिस्थिती आसा जशें प्रिन्स जॅकोबान सांगलें की आमकां सतर्क रावपाक जाय. आनी सतर्कच न्ही, आज गरज आहा की सगळ्या लोकांनी रस्त्यार देऊन स्वातंत्र्य खरी स्वातंत्र्य मेळपाक. कित्याक आमी जे वोट करतात जे आमकां 15 ऑगस्टा नंतर आमकां जे हें मेळ्ळा, 26 जानेवारी नंतर मताचो हक्क मेळ्ळा, तो मताचो अधिकार फुकट वचपाक जायना. कोणी तरी आमचें मत आमी भितर मारतले ते चोरपाक जायना आनी ते चोरपाक जायना म्हूण आमी सतर्क रावपाक जाय आनी वेळ पडल्यार रस्त्यार येवपाक जाय. कित्याक सरकाराच्यो सगळी यंत्रणा ब्रिटिशां परस वायट तरेन हांगा राबयतात आनी ब्रिटिशाच्या वायट म्हणजे तुजे फाटल्यान लागपाक. म्हणजे आतां इमर्जन्सी पयर ते म्हणटा पळय, इमर्जन्सीच्या वर्स्ट परिस्थिती आहा. इमर्जन्सी एटलिस्ट घटनेचो आधार आशिल्लो आनी घटनेच्या आधाराचेर ते हेबियस कॉर्पस घातल्या कोणाकय हें करपाक मेळटा. आज उपराष्ट्रपतीची परिस्थिती अशी आहा की तो खंय आसा तो कोणाक खबर ना. आनीक ज्युडिशियरी आनी बाकीची सगळी कॉन्स्टिट्युशनल ज्यो हे आसात त्यो सगळ्यो सरकारान वेठीक धरिल्ल्यो आहात. तेन्ना आमकां जागृत रावपाक जाय. फक्त झेंडोवंदन केलें आनी आमी घराडेन गेले तें जावपाक जायना की आमकां आतां फुडें हाजे फुडें फुडलो झेंडो येता म्हणल्यार 15 ऑगस्ट येता म्हणल्यार आमकां जागृत रावपाची गरज आसा. जागृत आमी सदांच रावपाक जाय आनी मातशें जरी गाफील रावले जाल्यार कितें जाता तें आमकां ह्या दिसांनी कळटा. हांव मागता बाय अस्मा लागीं ह्या वेळार दोन उतरां उलोवपाक. बाय अस्मा, तुमकां सगळ्यांक स्वातंत्र्याची परबी. पण आयज हे स्वतंत्र दीस जे आमी मनयता अशें दिसता की आमी स्वतंत्र जावपा खातीर हो दीस मनयता. कित्याक स्वतंत्र आमकां मेळूं ना अशें म्हाका दिसता अजुनूय.
फ्रीडम, एम्पावरमेंट हे सगळे बुकान शब्द उरलेले आसा बेश्टे. खरे प्रमाणे पळोवपाक जाल्यार आमी कोणूच स्वतंत्र जावना. ज्या प्रमाणे वायलन्स जातात, क्रायम्स जातात, पळोवपाक गेले जाल्यार कोण फ्री आसा? बायलां तर खंयच फ्री दिसना म्हाका. जे बायलांचेर अत्याचार जाता खंयचो फ्रीडम मेळ्ळा आमकां पळोवपाक गेले जाल्यार. व्हडली व्हडली उतरांच आसा बेश्टे. एम्पावरमेंट, प्रोटेक्शन, दीज आर जस्ट वर्ड्स इन द बुक्स. स्वतंत्र आमकां मेळूना आनी आमचे गोंयचे लोकांक पासून स्वतंत्र मेळूना. आयजूय आमी भिवन आमकां कितें उलोवपा पासून जाय जाल्यार आमकां भिवचें पडटा. हे कसले स्वतंत्रताय आमी मनयता. हेजे खातीर आमी गोंयकारांनी सगळ्यांनी एक जावन जो आमचे बरोबर रावपी आसा, आमचे स्वतंत्र खातीर जो झगडपी आसा, गोंयकारां खातीर जो आवाज उठोवपी आसा, आमी तांच्या वांगडान सामके एकदम स्ट्रॉंगली आनी युनायटेड रावपाची गरज आसा. ताकी आमकां खरेपणान स्वतंत्रताय मेळपाक जाय आनी हे सगळे गोंयकारांक समजून घेवपाक जाय. कित्याक जशे आमचे वोट्स हांगा थंय वचून जे ना तीच पार्टी मुखार येतात, हे सगळे आमचे मदीं जावपाक जायना. आमी सेक्युलर म्हणटा, इंडिया इज अ सेक्युलर कंट्री. आमी सेक्युलरिझम कितें तें दाखोवन आमी दिवपाक जाय. द वोटर्स आमच्या हातान आसा. आमी जे एकठांय जातली, युनायटेड जातली, तेन्नाच आमी खरे स्वतंत्र जातली. ह्या फुडें आमी जेन्नाय स्वतंत्रतायेचो दीस मनयतात आमी हें लक्षांत दवरपाक जाय. द बॅटल इज स्टील ऑन. वी आर स्टील फायटींग अँड वी हॅव टू फायट फॉर द फ्रीडम. थँक्यू. घडगत रावपाक जाय. काल तुम्ही पेपराचेर बातमी येयली ती पळयली का म्हाका खबर ना. काल आनी पळय जे मनीस जिते आहात तांचीच नांवां इलेक्ट्रल रोलांतल्यान काडलात. बिहारा भितर 65 लाख नांवां इलेक्ट्रल रोलांतल्यान गायब जालात. आनी काल हा सूर्य हा जयद्रथ म्हणटा तेका पळय हो जितो आसा मतदार तो थंय वोटर लिस्टार कित्या ना ही दाखोवपाची पाळी आमच्या स्वतंत्र भारत देशा भितर येता. म्हळ्यार आमी खंय पावलात आनी ह्या सत्ताधाऱ्यांनी आतांच्या आमच्या भारत देशाक खंयच्या दुर्गतीक पावयला हे कळून येता. हांव मागता आमचे मदीं आसात, हांव ताका उलोवपाक पळयना पूण तरी आसतना आमच्या युएईचो प्रतिनिधी गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो युएई फाट्याचो प्रवीण वेगस आज हांगा आसा. हांव ताकाय बी येवकारता आनी मागता आमचे अध्यक्ष विजय बाब सरदेसाय हांचे लागीं की ताणें आपलें उलोवप करचें. आयचे सत्कार मूर्ती ज्येष्ठ स्वातंत्र्य सैनिक बाबू वसंत नाईक आणि जमिल्ले म्हजे सगळे इश्ट भावांनो आनी भयणांनो, सगळ्यांनी सांगला ते भशेन हो स्वातंत्र्य दीस मातसो स्पेशल जाला. स्पेशल जाला इतल्या खातीर कित्याक सगळ्यांत गाजता ती वोट चोरी. आतां वोट चोरी म्हणल्यार कितें? वोट चोरी म्हणल्यार तुजें मत नाच जावप आनी नाच आशिल्लो मनशाचें मत एकूचदा न्ही पूण मल्टिपलदा तें येवप. सादे कोंकणीन जर सांगतलो जाल्यार एक मनशाक एक मत आसपाक जाय आनी भारताचो नागरीक म्हणून ताका घटनेन एक मताचो रायट दिल्लो आहा. आनी ह्या मता खातीर आमी 5 वर्सां रावतात. ह्या मता खातीर आमचे असले जे समाजकार्यान आसात ते लोकांची कामां करतात. कामां कित्याक करतात? कित्याक पावती 5 वर्सांनी मेळची म्हणून. आतां सगळें तुवें काम केलें, सगळो सेंटिमेंट तुजे बरोबर आसलो आनी मतांत तर तुका पडली ना जाल्यार तूं कसली मॅच खेळपाक थंय गेला आनी कितें तूं प्रिपेर करता हे एक प्रश्न येता. आनी हो प्रश्न म्हाका आमी आतां फातोर्डान हो स्वातंत्र्य दीस 79वो स्वातंत्र्य दीस मनयतात. फातोर्डान म्हाका गेले 3 वर्सां म्हजें जें वोटींग जालां तेन्ना म्हाका हो प्रश्न तोच उप्रासता. म्हाका दिसना की हांव 1400 मतांनी जिखलां आनी आमी ताचेर रिसर्च केल्लो आहा. हांव म्हणना की बीजेपीक कोणें मतां घाल्या म्हणून, पूण दुसऱ्या पक्षान जे पक्षा खातीर तूं पडूंक शकता अशी मतां गेल्या इलेक्शनाक घाल्यात ही म्हाका दिसता की नाशिल्ल्यांतलीच मतां आयल्या आनी ताचेर आमी रिसर्च केला, सारको रिसर्च केला. जे भशेन राहुल गांधीन आज रिसर्च करून तो भायर आयला, ज्या भशेन बिहारान एक्सपोज जाला की 60 लाख वोटरांक डिसफ्रँचायज केले म्हणून, त्याच भशेन म्हाकाय आमी रिसर्च केला की एक बुथार दर 80 पार्टीक मतां पडली, थंय ते पार्टीचे 80 लोक नाच. आमी सगळे सायडीन चॅक करून पळयलेले आहा. आनी हाजे खातीर म्हाका दिसता की हे वोट चॅकर म्हणटा ते एक दर जागृत नागरीक म्हणून आमी फातोर्डेकार आसात
आनी आमकां लोक सरकार कितें सांगता आज सरकाराचें भाशण कितें आसतलें दिगंबर कामतीचें भाशण थंय कलेक्टरेटान तरी कितें आसतलें हांवें आयकूंक ना पूण चड करून विकासाचेर आसतलें विकसीत भारत 2047 तर ते तुका आनी एक कितें 20-22 वर्सां फुडल्यो खबरो सांगतात विकास जाता आमच्या फातोर्ड्यांनी विकास जाता आज आमी एक माडांनी म्हणून माडेलान म्हणल्यार कोकोनट एव्हेन्यू स्टार्ट करतात तो विकास म्हणल्यार एक गोंयची स्ट्रीटस्केप आमी इवॉल्व करतात पूण विकास जातना नागरिकाक जो हक्क आहा चड करून गरीब नागरिकाक बारीक मनीस जो आहा पळय ताका जर मत ना ताजें मत ताणें मारिल्लें जर खंय आनी खंय वचपाक लागता रिडायरेक्ट जाता जाल्यार लोकशाही गेली आनी ह्या लोकशाही खातीर आज आमी जेन्ना स्वातंत्र्य सैनिकांचें अभिनंदन करतात तांकां फेलिसिटेट करतात तेन्ना प्रश्न येतात आनी कोणा खातीर झगडले काय म्हणून फुडले पिळगेक कॉन्स्टिट्युशनल फ्रिडम मेळूंक जाय हे म्हळ्यार घटनेन दिल्लो अधिकार मेळूंक जाय हो जर मेळना जाल्यार आमी खंय पावले हो प्रश्न येता हो सादो इश्यू न्ही आनी तुमकां दिसत की आमी इलेक्शनाक दाखयतले म्हण तांकां आमी सगळे एक जातले इलेक्शनाक कितें दाखयतलो तूं इलेक्शनाक मताक तुजी पडची ना तुका जाय ती खूब कडेन एक प्रश्न आहा की ईव्हीएम आसा म्हणून जर बीजेपी सदांच जिखतली म्हणून ईव्हीएम सोडूच हांगा 1 लाख लोक तांचे कडेन आसूंक शकता जे सगळ्या कडेन भोंवतात नेपाळच्यान येतात आनी इंडियाभर भोंवतात कित्याक इलेक्शन एकूच टायमार जायना ते कितें करतात यूपी आज घेतात 3 म्हयन्यान आनी खंय घेतात ते येतात आनी तूं पळय मरे आतां आमचो जो प्रदेशाध्यक्ष आहा जो आमचो फातोर्डेचोय नागरीक तो कितें म्हणटा ओरिसाच्या लोकांनी आपल्याक मत मारचें नेपाळी लोकांनी मत मारचें हें आज आमकां हेंच आहा आयकूंक येता ते आतां हे सगळे मतदार नेपाळी म्हळ्यार कोण नेपाळी म्हणजे आमचे भारताचे नागरीक न्ही ते फॉरेन सिटीजन्स तर आमी जर फाल्यां म्हणलें की पुर्तुगालाक हे सगळे गेल्या आनी लंडनाचे स्विडनाचे लोकांनी येवन मत मारचें म्हणून ते आमकां सोडटले आमकां हें म्हणटले म्हणून ते देशद्रोही म्हणून सो भारताचे भायले लोकांचे मतांचेर सरकार परतो निवडून येवंक सोदता ही आज परिस्थिती आहा आमी सदांच सांगताले की एकवट आसपाक जाय सेक्युलर फोर्सीस सगळे एकवट बिकवट सगळें बरें आहा एकवट आसून पसून जर मत मारलें जाल्यार तें मत तुका पावना अशी परिस्थिती आसतना म्हाका दिसता आज आमी ह्याच दिसा एक संकल्प करूंक जाय आनी हांव मागतां की फातोर्डेच्या 100 व्हॉलंटियरांनी वोट चॅकर म्हणून भायर सरचें आमी ताजें सगळें प्रॉपर अरेंजमेंट करता एक 5 दिसांनी आमी सुरवात करुया एक मत आमी चॅक करपाचें कोण नवो आयला हें SIR म्हणून जे स्पेशल इंटेन्सिव रिव्हिजन म्हणून जाता बिहाराक जालां तेंच फातोर्डेंनी जातलें ते लास्ट मिनटाक हाडटले भरमसाट भरतले आनी ते म्हणसर आमी सुशेगाद रावतले आमी हांगा थंय घरांनी भोंवपाक आसतले सो आज आमकां कळपाक जाय कोण भरला खंयचो तो खरोच थंय आसा काय एक घरान 50 मतां जाल्या एक झोपडेन पसून 80 मतां 200 मतां अशी जाल्ली आहा परिस्थिती गोंयान पसून जाल्ली आहा एक आमदार सांगता आपल्या मतदारसंघात एक घरान 180 मतां आशिल्ली हे आमी खूबदां आयकलां सो ही परिस्थिती एक खूब बरी चिंताजनक आहा सिरियस मॅटर आनी आमी हे सिरियसली घेवंक जाय आतां तुमी म्हणटाले सिरियस मॅटर तुजेच कडेन जर सोल्युशन ना तूं जर लिडर तुजे कडेन सोल्युशन ना सो आमी हे एकवटान सोल्युशन काडचें पडटलें पूण ताजे खातीर पयलीं म्हणटा ती जागृताय आसपाक जाय हे वोट चॅकर म्हणटा आमी घरांनी वचपाक जाय आमच्या पक्षाचे वतीन फातोर्ड्यान आमी स्टार्ट करूं येता दुसऱ्याय मतदारसंघांनी वचूंक जाय की बाबा हे खरें आसा काय म्हणून आनी तांचे आमी एक विचारूंक शकता की बाबा तुमी कशे आहा तुमकां खरोच विकास जाता असो दिसता काय म्हणून चड करून बारीक समाजाच्या गरीब लोकांक जर वोट काडलो जाल्यार पुंजपती इंडियेचो प्रायम मिनिस्टर जातलो आनी इंडियाच व्हरून एक दीस विकतलो हे अशेंय जावंक शकता ईस्ट इंडिया कंपनी म्हणटी तशी जाल्ली ती ब्रिटीश सरकार म्हणटा ईस्ट इंडिया कंपनी खातीर आयिल्लो सो तशें हांगा ईस्ट इंडिया कंपनी आसा आतां फक्त ती वेस्टान पावल्या ईस्ट इंडिया ना ती वेस्ट इंडिया कंपनी आसा आनी वेस्ट इंडिया कंपनीच चलयता आमचो देश हांगा गोंयचो कोळसो वचून वेस्ट इंडिया कंपनी धाडटा सो तशें जर आमी पळयतले जाल्यार आमी चतूर रावंक जाय आमी जागृत रावंक जाय आनी हांव मागता आज तुमचे कडेन एक स्पेशल रिक्वेस्ट हांगा जे आमचे वर्कर आहात फातोर्डेचे तुमचे वाठारान तुमी फुडें येवचे आमी एक लिस्ट घेतात 100 वोट चॅकर घेवन आयच्यान चॅक करुया की वोट चोरी फातोर्डान आमी जावंक दिवचे ना आनी वोट चोरी ही जाल्याच चंद्रवाड्यार जंय मुसलमान आहा लोक थंय वोट लास्ट दिसा वोटूच ना जाल्ले आहा
आणि ते बी बाबडे सुशेगाद आहा. लास्ट दिसा कळटा इसका निकाला मागीर कितें करता तूं निकाला गाया. पूण इतले आसून पसून दामबाब आमचे बरोबर आसा, रुजार सायबीण आमचे बरोबर आसा म्हणून आमी कशे तरी ते पास जाल्ले आहा. नाजाल्यार पास जावप डिफिकल्ट. हे खूब कडेन भायर जाल्ले आहा. हे आतां दुयेंस गोंयांतूय येतलें आनी 15 वर्सां बीजेपीक जाल्ली आहा. लोक तांचेर विटल्या, करप्शन भरमसाट जाल्लें आहा आनी खंयचीच वस्त पयशे दिल्ले शिवाय जायना. आज आमी दाखयलेलें आहा की असेंब्लीन करप्शनूच न्ही म्हळ्यार तांकां कितेंच तांणी सोडूंक ना. ते कोणाकूच सोडना. ही आज परिस्थिती आहा आनी ते ताजेर हांव चड उलोवंक सोदना. हांव फक्त मागता की 100 जाण आमी एक जावया, पळोवया आनी परते मेळुया. इतल्याच खातीर कळपाक की बाबा आमी वेर वी स्टँड. पळय भंय म्हणटा तो कोणाच्यानूय घालूं येता. म्हज्यान तुमच्या मनान भंय घालूं येता. पळय वोट गेलो, फ्रिडम गेलें, हांव लोकप्रतिनिधी. आमी भंय घालतना सोल्युशनूय तुमकां दिवंक जाय आनी सोल्युशन हें की आमी वचून तुमी चॅक करचें पडटलें. हांवूय तुमचे बरोबर येतलो आनी कोणूय जर म्हणटा की बाबा हे कित्याक आयल्या आनी खरेंच चॅक करूंक आयल्या की वोट चोरी जाल्या वो ना ती. आनी ताजे खातीर हांव मागता की जे मनीस आमचे कावन्सिलर आमचे मनान कामाक येतात, कोणाचो पर्सनल बेनिफीट जाल्यार सगळ्यांनी आपापले वाड्यार हे वोट चॅकर म्हणून टी शर्ट घालून प्रॉपर आयडेंटिफिकेशन आमी ह्या चोरपाक आमी येवंक ना. आमी चॅक करपाक आयल्या. आपले फॅमिलीचे पयलीं चॅक करा. नितीन गडकरीन सांगिल्लें आहा की नागपुरात आपले फॅमिलीचीच मतां कॅन्सल चल्ली म्हणून. नितीन गडकरी जो प्रायम मिनिस्टर जावंक शकतालो अशें खूब जाण उलयताले. सो तांचे भितरूच तें जाता. आतां बीजेपी वर्सीस बीजेपी हें खूब कडेन दिसतलें. हें कॉन्स्टिट्युशन क्लबाच्या पयलींच्या इलेक्शनान दिसलां. आतां गोंयांतूय तें दिसतलें. बीजेपीन काँग्रेसिफिकेशन जाल्लें आहा. हें हांवें म्हणल्यार प्रमोद सावंताक खूब बरें दिसता. ताच्या तोंडाक हांसो येता. आनी बीजेपीचो टेक ओवर काँग्रेसवाले येवन करूंक सोदतात आनी तो प्रोसेस आतां चालू आसा. हें ताकाय दिसता. सो ताजे खातीर साहजीक आहा की बीजेपी वर्सीस बीजेपी म्हणटा ती वस्त येतली. हाचो फायदो आमी काडूंक जाय आनी गोंयकारवादी शक्ती एक जावन एक गोंयकारपणाचो सरकार घडोवंक जाय. हें जर घडयतले जाल्यार पयलें आमचें मत, आमचे फॅमिलीचें मत जाग्यार आहा जाल्यार चॅक करूंक जाय. हें करपाक तुमी 100 जाण फुडें येवचे म्हणून हांव मागतां. आनी हाजे मागीर आमी जो आमचो प्रोजेक्ट आमी हो माडांनी म्हणून सुरवात करतात म्हळ्यार कोकोनट एव्हेन्यू. ताकाय मातशें येवचें. एक बरो प्रोजेक्ट आहा तो की आदली गोंयचे स्ट्रीटस्केप म्हणून आमी म्हणटात लँडस्केप अशी आसपाक जाय, बिल्डिंग्यो अश्यो आसपाक जाय. त्या भशेन आमी एक गोवन स्ट्रीटस्केप रिक्रिएट करतात आनी हें करतना आमकां सगळ्यांचो तुमकां आदार जाय. म्हाका दिसता वी कॅन शोकेस दीस एज अ सिटी ऑफ गोंयकारपण. आमी गोंयकारपण म्हणटे पॉलिटिकल डिस्कोर्साक आमी हाडपी पयले. गोंयांत आमकां नाल्ल श्रीफळ म्हणटा तो आमचो सिंबल आहा. आज नाल्ल म्हारग जाला. सरकार म्हणटा सबसिडायज दिता 45 रुपयान. म्हाका कळना 45 रुपयान सबसिडी कसली. 45 रुपया म्हारग न्ही. आनी हांव भाटकार. आमी नाल्ल विकला उशांक पयर विकला कितें 12 रुपयान काय 15 रुपया. सो 12 रुपयान ते विकतात जाल्यार 45 रुपयान तूं गोंयकाराक दिवन सबसिडी कसली तुजी. कित्याची सबसिडी ती. आनी तेंय तांकां लज ना की आमी कर्नाटका कडच्यान 40 रुपयान घेतल्या म्हणटा आनी 45 रुपयान विकल्या म्हणून तूं ताजेरूय प्रॉफीट करूंक सोदता. आनी घेतनाय 35 घेतले आसतले आनी 40 म्हणून सांगलां आसतलें. सो हें सगळें जे हे भ्रश्टाचार जो तांणी सामको म्हळ्यार भ्रश्टाचारी जनता पार्टीची जाल्ली आहा गोंयांत आमी पळयतात ही काडून ही हाजे कडच्यान मुक्ती आमकां मेळपाची गरज आहा. आनी मुक्ती जर मेळटली जाल्यार वोट चोरी जावंक जायना. गोंयचे सगळे समाज एकवटान आसूंक जाय आनी एकमतान आमी एक फुडें पावल घालूंक जाय. हें सगळें आमी घालतले आनी आमकां देव ही शक्ती दितलो म्हणून हांव देवा कडेन मागता. आनी आज तुमी सगळे हांगा आयले म्हणून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हॅपी इंडिपेंडन्स डे. सगळे जाण तयार आसा मरे वोट चोरी थांबोवपाक. सगळे तयार आसात. सगळे तयार आसात. सामक्या म्हळ्यार दिस इज अ प्रायम टार्गेट टास्क आमचेर आसा ते आता ह्या दिसांनी. गणेशान बी आहा. मडगांवांनी बी सगळ्यान जर व्हडली वोट चोरी जाली जाल्यार ती मडगांवान जातली. मडगांवान वारें जे भशेन मारता ते वारें कोणाच्यानूच आडोवंक जावचें ना. आमी फक्त एनवायरमेंट एस्थेटिक्स गोंयची सोबीतकाय हाजेर उलयनात. फक्त आमी उलोवन काम करून दाखयतात. जेन्ना आमी कपेल बांदले, रस्त्यावेले काडून भितर व्हेले, सगळे लोकां अजाप जाले की हो आनी कितें करतलो जेन्ना अनाउन्समेंट केलें तेन्ना. पण
ह्याच देही याची दोळा म्हणटा तशें म्हळ्यार ह्याच दिसा भितर तुम्ही ते पळयले की कपेल हांगच्यान थंय गेले आनी कितले सोबीत जाले ते एस्थेटिक्स गोंयचे तातूंत भितर पुराय प्रमाणान सांबाळून हे केल्ले आसा. आनी तशेंच आता जेन्ना तूं एनवायरमेंटाच्या बाबतींत उलयता तेन्ना आपल्याली एक जबाबदारी जाता की आपूण ते क्रिएट करता आनी आज ताची सुरवात जाता. हाजे पयलीं बी खूब केला आमी पण आज परती एक नव्यान सुरवात करता आमी माडांनी. माडेलाक एक एव्हेन्यू तयार करतात. आता हांव मागता तुमकां आमी काय झाडाचे रोपे वाडटले ते सगळ्यांनी व्हरचे आपली घरा कडेन लावचे आनी तांची कुयदाद करची लावन सोडची न्ही ते म्हळ्यार पावसाचें उदक पडटा तेन्नाच बाबा वाडले आनी पावसा गिमाळ्या मेले अशें जावपा नजो. जो तूं प्लांट व्हरता जे ते तूं झाड व्हरता ते राखपा जाय तुवें. आमची ती एक ल्हानशी लागणूक ह्या जमनी प्रती ह्या भुये प्रती.